वळवय मांडवी न्हंयच्या तीरार वसलेलो एक बारीकसो गांव. हो गांव परंपरा आनी संस्कृतीन भरलेलो. ह्या गांवाची एक परंपरा उत्सव हे आगळे वेगळेच. तितून गोंधळ उत्सव म्हणजे शिगमो आनी हांगचो गोंधळ जो आसा तो गोंयभर एक वेगळोच असो उत्सव आसा. गोंयान ह्या प्रकारचो उत्सव आनी खंय जाता अशें खंय आयकुपाक येवना. तर ही गोंधळ उत्सवाची प्रथा कशी हांगा सुरू जाली म्हटल्यार तर वळवयचो तारी समाज हो मूळ उंच गांव कोल्हापूर हांगसर महाराष्ट्रांत कोल्हापूर थंय उंच गांव म्हणून एक गांव आसा त्या गांवचो कामा धंद्याच्या निमित्तान ते हांगा पावले. थंयचे लोक वळवय गांवांत शेकडो वर्सां पयलीं ते हांगा स्थायीक जाल्यात. आनी कोल्हापूरचे असल्या कारणान आई अंबाबाईचो जे उत्सव जे गोंधळ बी आसा पळय ते उत्सव हांगाय मी सुरू केले. कालांतरान ताका मातशें वेगळेपण येयलेंच. पूण त्या वेळार उंच गांव वचून थंयचेले कांय लोक हो उत्सव कसो साजरो करता काय म्हणून पळोवपाक येताले आनी आपल्या आपतेश्टांक भेटपाची तांकां संद मेळटाली. फाल्गून मासाची जी निमाणो मंगळार जो हांगा गोंधळ जेचो साजरो करता फक्त मंगळारचो तो मंगळारचो गोंधळ जाल्या उपरांत धुरवट म्हणजे गुलाल बी जाल्या उपरांत तांकां त्या जत्याक निरोप दिलो वयतालो. ताजो गुरू आसतालो एक नायक मुखेली ते परत आपल्या गांवा कडेन वचपाक तांकां निरोप दितालो आनी ते गुलाल बी जाले की घरा वचप. आयज ते लोक हांगा येनात पूण ती तेंची परंपरा ती आजून हांगा चालू आसात. हांगा गांवचे लोक ते चलयतात. त्या निमतान होळी जाली की ना की ते रात्रे कडेन गुरू म्हणून हांगा एक व्यक्ती बसतात जी ताका मानाची जो पयलीं येतालो त्याच मानान ताका बसयतात. आनी त्याचे नंतर दुसरे दिसाच्यान सबंद गांवान माधुकरी म्हणजे गुरू कडेशीत सगळ्या घरांनी वचून मागले जातात. आनी ते जेवण हाडून सगळे एकठांय आगरशायेन ते जेवप म्हणजे सगळ्यांक वांटून बरोबर जेवप जाता. आयजूय ही प्रथा चालू आसा म्हणजे गोंधळाचो दिवस आयज निमाणो दिवस. सो गुरूची ते दिसा सबंद गांवांत म्हणजे जे सिमेचेर जे देव देवता आसा तांकां भेट घेवन ते परत आपल्या गांवांत वचपाचे अशें. गुरू जेन्ना देव देवतांची भेट घेवपाक वयता निरोप घेवपाक वयता तेन्ना तांकां परत गांवांत येतना काळोख जाता आनी काळोख जाल्ल्या कारणान तांकां ती वाट सारकी कळना. सो ते खंय पावल्या पळय थंय एक सिग्नल करता. त्या टायमार सिग्नल केल्लें ते बाण आनी एक बॉम्ब कितें अशें मारून तेन्ना गांवच्या लोकांक कळ्ळें की गुरू वाट चुकला अशें जालें. तेन्ना गांवचे लोक सगळे चुट्टो माडाची चुट्टां पेटोवन तांकां सोदपाक गेले. माडाच्या चुट्टाच्या उजवाडान तांकां घेवन हांगा गांवांत येयले. आनी ती चुट्टां जी देवळा फुड्यान शेकोटी पेटयल्ली आसता ते शेकोटेन उडयता आनी ताका आमी धाकटो गोंधळ असो म्हणटा जो अंबाबाईच्या नांवान घातलो वयता. आनी तेजे नंतर गाराणें जाता. नंतर गुरूक निरोप गेलो वयता. गुरूक निरोप दिता. त्या नंतर देवी सातेरीची पालखींतल्यान मिरवणूक मंदिरा भोंवती मिरवणूक आसता. त्यानंतर नाटकाचो कार्यक्रम आसता.
आनी नाटक सोंपल्या उपरांत महादेवाच्या नांवान परत गोंधळ जाता. जे लोक हांगा झाडां झुडपां म्हणजे कवळां म्हणटा आमी तांकां, ही झाडां सुकलेलीं झाडां आसता तांकां गोळा करतात आनी ती पहाटे 4 वाजता सुमाराक परत त्या शेकोटेन उडयतात आनी हेका महादेवाच्या नांवान गोंधळ घातलो असो म्हणटात. तो व्हडलो गोंधळ म्हणटा. गोंधळ सोंपल्या उपरांत दुसरे दिसा गुलालाचो कार्यक्रम आसता आनी गुलालाचो कार्यक्रम जावन ह्या गोंधळ उत्सवाची सांगता जाता.